मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपावलो आमकां सांगून आसा नितीवंतपणांनी सोडवण आमकां कशें फावो जाता जुदे लोक चिंतले आमकां देवान दिले कायदे नियम आसात मालगड्यान दिली संप्रदाय आसा ते आमी पाळ्ळे वरवीं आमकां नितीवंतपण फावो जाता म्हूण ते चिंतले पूण सांपावलो आमकां सांगून आसा कायदे नियमां पाळ्ळे वरवीं आमकां सोडवण वो नितीवंतपण फावो जायना देवाचेर भावार्थ दवरले वरवीं आमकां ती फावो जाता जुदेवानी तशें अन्य जातींनी पाता केलो खंयच्या व्यक्ती आपूण नितीवंतपण वो सोडवण जोडटा म्हूण सांगूंक जायना देवान आमचेर दया दाखयला सोडवण वो नितीपण देवान आमकां दिवचें वर्तें देणें जावन आसा देवान आमची दया करून आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला आनी जेजून येवन कुर्सार मरोवन आमकां पातकांतलें सोडयलां आनी आमची सोडवण ताणें केला आनी आतां जेचेर आमी भावार्थ दवरल्यार आमकां ही सोडवण जेजू आमकां फावो करता अशें कायदे नियमां पाळ्ळे वरवीं न्हय बगर जेचेर आमी भावार्थ दवरले वरवीं आमकां नितीवंतपण सोडवण आनी सासणाचें जिवीत आमकां फावो जाता हो संदेश सांपावल्या पयल्या वचपांत आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू परत शास्त्री फारिजेवांक कठीण रितीन खंडन करन आसा वय शास्त्री फारिजेव लोकां मुखार भाग्यवंत म्हूण ते दाखयतले तांच्या काळजा मनाक कसलें देवासपण नाटलें देवाचो मोग तांच्या जिवितांत नाटलो लोकांक ते कायदे नियमां शिकयतले पूण ते जावन पाळी नाटले हेरांनी कायदे मोडले तांकां गुन्यांवकार करतले हेरांक ते वायट देख दितले देवाचो मोग जावं पेल्ल्याचो मोग जावं तांच्या काळजान नाटलो सगळें ते करतले लोकांतां साबासकी जोडचे खातीर ते देखूनच जेजू तांकां कठीण उतरांनी खंडन करता वय कपटीपण देव कठीण रितीन खंडन करता आमी थोडे फावटी शास्त्री फारिजेवा बरी आमी कपटी जाता वय आमी कुटुंबांनी समाजान जियेत आसतना आमी लोकां मुखार बरें म्हूण दाखयता पूण जायते फावटी आमच्या काळजा मनांत खोटेपण भरून आसता आमच्या ताब्यान दिल्याक जायते आमी सांगता पूण आमी जावन तें करिना आनी तांकां आमी बरी देख दिना अशें काळजा मनांत जर तर खोटेपण आसा आनी भायल्यान आमी बरें म्हूण दाखयल्यार तसलें कपटी जिवीत जेजू कठीण रितीन खंडन करता ते देखून कपटी मनशां देवी पसंत करिना आनी मनीसय पसंत करिना ते देखून आमी मोगाचे सताचे आनी प्रामाणीक व्यक्ती जाल्यार मात्र देव आमकां मानता आनी लोकी आमकां मानतात असलें जिवीत प्रामाणीपणाचें सताचें आमी जियोंक जाय प्रामाणीपणाचें सताचें मोगाचे व्यक्ती आमी जावंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा